बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. मोगाच्या भावानो भयणीनो, या सकाळच्या वेळार बापू सक्रामेंतच्या आराधनाक आमी सांगाता आयल्या वाजता स्वामी जेजू आमचे मदें हजर जाता. आमचे पासत आपणाक संपूर्ण तरां समर्पून दिल्लो तो, आनी ह्या बापू सक्रामेंतान आमचे पासत हजर जावन आमकां ताच्या वर्त्या आशिर्वादांनी तो भरूंक शकता. ते आमच्या स्वाम्याक आमी स्वागत करूया. कन्नಡ गीता मुखांतर आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. आराधने देवा आराधने, प्रभु येसु स्वामिगे आराधने. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಲೋಕದ ಪಾಪಕ್ಕೆ ಪರಿಹಾರ ಬಲಿಯಾದ ದೇವರ ಕುರಿಮರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. आमच्या कष्ट दुखांत आमचे संगी रावन आमकां सांबाळवरच्या सोम्याक आमी आराधन करया. आमचो हात आमकां दिसपट्टे सोलोन व्हरचो, सर वायटा विघ्नांतून आमकां निवारचो, त्या सोम्याक आमी आराधन करून आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवया. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಕಣ್ಣೀರ ಕಡಲಲ್ಲಿ ಮುಳುಗುವ ವೇಳೆಯಲ್ಲಿ ಕರ ಹಿಡಿದ ಕರ್ತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವರಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಂಕಟದ ಸಮಯದಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗಿದ್ದು ರಕ್ಷಿಸಿದ ಪರಮೋನ್ನತ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. पातकांत हांव सरबान पासतावन आमकां सुटका दिल्लो आमचो स्वामी. हर एक तराच्या वायट विघ्नांतून आमकां निरवरचो आमचो स्वामी. पिडा शिरे वेळार आमी ताका उलो मारता आसतना आमकां बरें करचो आमचो स्वामी. त्या स्वाम्याक ह्या वेळी आराधन करून आमचे जिवीत आमी समर्पण दिवन ताची महिमा आमी गावया. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಪಾಪದ ಬೇರನ್ನು ನನ್ನಿಂದ ಕಿತ್ತೆಸೆದ ಪಾಪ ವಿಮೋಚಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ.
ರೋಗದ ವೇದನೆಗೆ ಸೌಖ್ಯವ ನೀಡಿದ ಆರೋಗ್ಯದಾಯಕನೇ ಆರಾಧನೆ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. देवाची महत्कार्यां आनी ताची वर्ती मांडावळ आमकां एक सत उगडापे करता की तो सदांच आमचे संगी रावता आनी आमची जतन घेता. आमच्या सवस्कायेतय तो गमन दिता आनी दुश्टतावन आमकां राखता. आमच्या कुडींत मनांत आत्म्यांत तो आमकां सांबाळटा आनी ताचे थंय आमची दिश्ट उबारूंक तो आमकां करपा दिता. आज हें सत आमच्या जिवितांत आमी वळखून घेवया आनी सोम्याची आमी स्तुती करया. दयकर म्हज्या उपरांत ही ल्हान ल्हान श्लोकां तुमी म्हणात आनी ही श्लोकां आमी ह्या पवित्र सक्रामेंता हुजेर म्हणटा आसतना तातूंत आटापलें तें हर एक सत आमी वळखून घेवया. सोम्याची आमी स्तुती करया. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय वर्तो आनी स्तुतीक फावो जाल्लो. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय वर्तो आनी स्तुतीक फावो जाल्लो. सर्वेस्परा तूं एकलोच देव. तूं करताय तें कोणाच्यानच बदलूंक जायना. सर्वेस्परा तूं एकलोच देव. तूं करताय तें कोणाच्यानच बदलूंक जायना. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय सक्तेवंत आनी तुज्या जानवायाची सकत भोव वर्ती. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय सक्तेवंत आनी तुज्या जानवायाची सकत भोव वर्ती. सर्वेस्परा वर्ती योजना तुजी आनी बळवंत तुजी कृत्यां. सर्वेस्परा वर्ती योजना तुजी आनी बळवंत तुजी कृत्यां. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव. सर्वेस्परा तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव. सर्वेस्परा तूं वर्तो महिमेन आनी वैभवान भरलेलो. सर्वेस्परा तूं वर्तो महिमेन आनी वैभवान भरलेलो. सर्वेस्परा थकलेल्यांक तूं सकत दिताय. बळ नातलेल्यांक घटाय दिताय. सर्वेस्परा थकलेल्यांक तूं सकत दिताय. बळ नातलेल्यांक घटाय दिताय. सर्वेस्परा तुजी कृत्यां वर्ती आनी आटापूंक नजो जाल्ली. सर्वेस्परा तुजी कृत्यां वर्ती आनी आटापूंक नजो जाल्ली. सर्वेस्परा तुका उलो मारतना आमकां कळीत नांत ते वर्ते घुटू तूं आमकां कळीत करताय. सर्वेस्परा तुका उलो मारतना आमकां कळीत नांत ते वर्ते घुटू तूं आमकां कळीत करताय. सर्वेस्परा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तुवें आमचीं पातकां धुवन काडल्याय. सर्वेस्परा तुज्या पुता जेजूच्या रक्तान तुवें आमचीं पातकां धुवन काडल्याय. सर्वेस्परा तूं आमकां कृपा आनी महिमा पटयताय. सर्वेस्परा तूं आमकां कृपा आनी महिमा पटयताय. सर्वेस्परा तूं सदैव स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्परा तूं सदैव स्तुती आनी महिमा तुका फावो ससनाच्या ससनाक.
स्तुती आणि महिमा आमच्या सोम्याक निरंतरी फावो. ह्या वेळी आमचे काळीज आमचे मौन आमच्या सोम्यात आमी उबारया. ताची स्तुती कन त्रेक देवाक हरसून आमी गावया. देवा बापाक स्तुती महिमा, जेजू सोम्याक स्तुती महिमा, पवित्रत्म्याक स्तुती महिमा. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको ओ स पान संको 190 पेज 190 देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापा स्तुती महिमा, देवा बापाक स्तुती महिमा, देवा बापा, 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 देवा बापा. जेजू सोम्या तुका स्तुती महिमा आता आणि सदा सर्वदा. जेजू सोम्या स्तुती महिमा, Jesus, thank you, Lord. जेजू सोम्या स्तुती महिमा, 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 जेजू सोम्या, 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 जेजू सोम्या. पवित्रत्म्याक पराक्लिताक निरंतरी जावं स्तुती, अर्गा आणि मोगलाप आणि महिमा. पवित्रत्म्या स्तुती महिमा, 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 पवित्रत्म्या, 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 पवित्रत्म्या. Alleluia, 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 alleluia,
Alleluia, Alleluia, Alleluia, Alleluia. त्रिएक देवाक अर्घ होगळाप दिवन स्तुती गावन ताची महिमा आमी वाखणत आसतना आज प्रत्येक दिसावन आमी धन्य देवाक वाखणताव अर्घां दिताव. आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करचे आमच्या भावा भयणी पासत सांगातास सबारांच्या जिवितांत देवान वर्ती आशिर्वादां तेणी फावो केल्यात तेणे आमकां हांगासर अर्घां दिवंक सांगलां. प्रत्येक जाण आमी आज अर्घां दिताव. ग्रेटा मेनेझीस बेंदूर आपलो जल्मा दिवस आचरण करता. अन्ना लिओरा मेनेझीस लेन्नी आयरीन वास बाळेवन उरतावन. पीटर मॅक्सी लोबो कारकळतावन 80 वर्साचो जल्मा दिवस आचरण करता. एंजेलिन डी अल्मेडा वकोला टावन. मेबल डिसोजा अंधेरी टावन. विरुक्षा लुईस कॅनडा. रोनाल्ड जेरोम लुईस थाने आनी सेलीन फेर्नांडीस हांच्या जल्मा दिसा धन्य देवाक ते अर्घां दिता आसतना आमी तांचे संगी मेळोवन धन्य देवा वाखणताव. जिविताच्या देण्या खातीर आमी देवाक अर्घां दिताव आनी तांच्या जिवितांत देवाची दराळ आशिर्वादां निरंतर तांकां लाभून दी म्हणून आमी आज मागताव. तशेंच आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत देवान वर्ती आशिर्वाद आमकां फावो केल्यात. सबार हांगासर आमकां मागूंक सांगलेलें आराधना वेळार आनी तांच्या मागण्याक कान दिवन आमी मागिल्ल्याच्या की सडीत मोपान देवान ताची आशिर्वादां दिल्यात. त्या खातीर आमी आज प्रत्येक तरान सोम्याक अर्घां दिवया. आमकां अर्घां दिवंक सांगलां. डॉल्फी डिलिमा आनी कुटुंब मँगलोर टावन. डॉल्फी लोबो आनी कुटुंब मुंबय टावन. लॉयड लुईस. विन्सेंट अनिता लोबो विराजपेट. वायलेट मिस्किट सुरतकल. तशेंच आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांनी प्रत्येक जावन सोम्यान आमकां दिल्ल्या सर बरेपणा खातीर कृपेदना खातीर ताका आमी अर्घां दिवया. आमचे हात आमी उबारया. सोम्याक आमी वाखाणया. अर्घां तुका सोम्या जेजू. अर्घां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. स्तुती तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. जय जय तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. वाखणी तुका सोम्या जेजू. वाखाणी तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. देवाचें उतर आमकां सांगता किर्तनाच्या ग्रंथांत किर्तन 62 साम 62 किर्तनकार म्हणटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचें म्हाका थारान मेळटा. तस म्हजें खडाप, म्हजें थारान, म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना. मोगाच्या भावन भयणीनो, सबारपुटी आमच्या जिवितांत आमी हालताव. जिवितांत हालचें म्हळ्यार आमी अस्कस जावचें आमच्या भावार्थांत. ह्या आमचो भरवोसो उणो जावचो. ह्या विशेश तरान खंतीन बेजारान आमी भरचें. पूण किर्तनकार म्हणटा सर्वेस्पर म्हजें खडाप, म्हजें थारान, म्हजें कोटें देखून हांव केदींच हालचो ना. म्हणजे केन्ना आमच्या सोम्याक आमी आमचें खडाप जावन भद्र खडाप म्हणटा आसतना आमकां कळटा की घट बुन्याद थंयसर आसा. ताचें तावन मेळटा थारान म्हणजे सोडवून. कसलेय ती बंदपास आमच्या जिवितांत जावं आमकां सोम्यतावन सुटका मेळटा, सोडवून मेळटा. कित्याक तो आमचो सोडवणदार जावन आसा. तस म्हजें खोटें, खोटें ह्या बुरूद म्हणटा आमी किल्लो म्हणजे भागोर आमच्या भोंवती संरक्षण, सुरक्षा आमकां मेळची जावन आसा आमच्या सोम्यातावन.
ताजे गुणाच्या दिसा आमकां आमी सोम्या समर्पण दिवन ताका आमचे खडप जावन आमचे थारान जावन आमचे खोटे जावन आमी स्विकार करूंक जाय. जेदू आमी केदेंच हालची ना. ही कृपा विशेश रितीन आमकां आयच्या दिसा सोमी दिवंक आशेता ह्या बोपय सक्रामेंतांत थावन. आनी ह्या खातीर आमच्या जिवितांत कितें सक्कड आमकां हालयता म्हणजे भावार्थांत अस्कत करता, परत परत वायटाक ओडता, आमकां सोम्यातावन पयस व्हरता, एकामेकांतावन पयस व्हरता. हर एक तसले संगती आमच्या जिवितांत आज आसले ते सोम्याक आमी भेटोवन दिवया. किर्तनकार मुखार म्हणटा, देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा, तो एकलोच म्हजो भरवोसो. मुंदरसून तो म्हणटा, देवा तें आसा म्हजें थारान, म्हजी वडवीक, तो म्हजे गटायाचे कडाप, तोच म्हजो आसरो. तर मोगाचे भाव भयणी गडीबोर म्हणजे दोळे दांप्या, कितें सकल आमचें तें अस्कत काय आसा, उणेपण आसा, आमकां परत परत वायटाक फातकाक ओडता, ते हर एक सोम्याक ह्या वेळी आमी भेटोवन दिवया. तोच आमचो आसरो जावन, आधार जावन, म्हणजे बळवंत खडप जावन, आमचे खोटे जावन, सोडवंदा जावन ताका आमी स्विकार करया. आनी ह्या वखदा पुतेक जावन आमी आमच्या भावा भयणीच्या तेसां पासत मागता. सबारान आमकां हांगासर मागोवंक सांगलां, फोना मुखांतर, तशेंच इमेला मुखांतर, SMS धाडून, वैयक्तीक रिती मेळोवन आमकां मागोवंक सांगलां. तांचे हर एकल्यांची तेसां वा ह्या वेळी सोम्याक आमी भेटयता. प्रत्येक जाण आज आमी मागता. जुलियाना फेर्नांडीस मालाड तावनू, लॉरेन्स सल्डाना उर्वा, जुलियाना नाझरेत कृष्णापूर, अन्निशाली अन्ना मरिया बेलतंगडी, मेघना इडल अत्तूरू, रिया फेर्नांडीस कोल्हापूर. या आमच्या भावा भयणीच्या तेसां सगळे हर एक आमची कुटुंबाची मागणी, कुटुंबाची तेसां कितें आसात ते हर एक सोम्याच्या पांयातले आमी भेटया. तशेंच आज आमी मागया आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भावा भयणी पासत. सबार जाणां ह्या दिसांनी अकालीक मरणाक वळख जाल्ल्या सोंग पुरो, तसल्या पासत आमी मागया. आमचो सोमी खाकुलदार दयाळ, तांचेर ताची खाकूल दाखोव. सांगात दुखेस कुटुंबांक खरी बुजोवन दिव म्हणून आज आमी मागया. मागता आमी हेनरी वास मडांत्यार, देवादीन जेरोम वास आनी आंजेलीन डिसोजा मडांत्यार, देवादीन मार्टीन लोबो ओमजुरू कुटुंबांत अंतरल्या पासत मागोवंक सांगलां. लेवीस आनी सुवारीस कुटुंबांत अंतरल्या पासत नेल्ली लुवीस बोरिविली. मागता आमी देवादीन फिलोमिना सुवारीस 6व्या वर्साचो उडास बारकुर्तावन पुलगत्रेंतल्या आत्म्या पासत आज आमी मागता. दुबय तावन मागोवंक सांगलां. तशेंच कुवेत तावन सिल्विया डिकॉस्टा, शांती नोरोन्ना आनी इस्रायल तावन मरिना पिंटो आनी मागोवंक सांगलेलें आसा. पुलगत्रेंत आत्म्या पासत मागता आमी बर्नार्ड रेगो चेन्नई, देवादीन जॉन आनी एवलीन मोनिस मोडबेळ्ळे, देवादीन मोंतू ब्रिजित लुवीस डिसोजा, मोंचू ब्रिजीज आनी लुविजा डिसोजा उडुपी, देवादीन आल्बन मॅक्सिलिन हेराल्ड डिसोजा, जेरोम कार्मीन आनी मार्क फुटादो, देवादीन नेल्सन कार्डोजा मुंबई, जोसेफ कुटिन्नो सांताक्रूज, रोमन आनी इजिदोर अल्मेदा उडुपी, लॉयड डिसोजा एयाडी, इजाबेल काब्रल दोंबिविली, विक्टर कास्टेलिनो बेंगलोर, लिल्ली पिकाडो मुंबई, रायमंड डिसोजा मुंबई, जेराल्ड कुटिन्ना फेरार, बेंजामिन
काश्मीर डिसोजा ताकोडे, स्टॅनी मोंटेरो कालिना, पियाद मतायस उडुपी, रेमेजा मेनेझिस शिरवा 5व्या महिन्याच्या उडासाक, चार्ल्स बालचंद डिसोजा, तशेंच देवादीन एस्टेल कास्टेलिनो बँगलोर आमच्या सर भाव भयणींक दयाळ आमच्या सुम्याक आमी भेटोवन दिवया. ससनसो विशेव तांकां आमी मागया. ससनसो विशेव दी तांकां ही सुम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फंकूं दी. समाधानान ते विशेव घेवन दीत. आमेन. सुमी जेजू आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताचें खोटें खडाप आनी थाराण जावन आसा. ताच्या मोगांत आमी सदांच थीर रावूंक ह्या वेळी सुम्याचो आदार आमी मागया. ह्या गिता मुखांतर गीत संको यल सो पान संको 159. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, सगळ्या काळजान मोग तुजो करता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं एकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, तुजे सारकें पेल्या थंय धेगता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां, तुजे सारके पेल्या थंय देखता. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सकलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. संवसारान म्हाका कांयच नाका, तूं सगलो सोम्या दिरवे म्हाका. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेतां. जेजू म्हणटा हांव जावन आसा दाखवाल तुमी फांटे. जोगर म्हजे ते एक जावन रावता तो येतेच फळ दिता. आमच्या जिवितांत आमी बरी फळां दिवंक आशेता. ते सोम्या ते जियोंक आमी फुडें सरया. ताच्या कृपेन हर एक दिसा वाडोवंक ताच्या आदार आमी ह्या वेळी मागया. जेजू हांव तुजे थंय जियेता, तुजे थंय सोम्या हांव जियेता. जेजू हांव तुजे थंय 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 जियेता. तुजेच पासोर असलाय म्हाका, मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. तुजेच पासोत रसलाय म्हाका, मेळच्याक एक दीस सरगार तुका. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुजे थंय जियेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. जेजू हांव तुज्या मोगाक आशेता. आमकां समी सोम्या मुखार खालती करुया. ताचे आशिर्वाद आमचेर आनी कोणा खातीर आमी आज प्रत्येक तण मागलां तर एकल्याचेर आमी जोडून घेवया. प्रवेश म्हणजे देवगाना बुकांचं गीत नंबर ये 13 526.
समोर सर्व आम्ही एकठांय झाल्या भक्तीन आणि माना उतरते ऐको आमकां समर्पून पोवी या बलिदाना येया गाव्यासर एका स्थळाक उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायान आणि अर्गां दिव्या ताने केल्या सरुत्कारा येया गाव्यासर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायान आणि अर्गां दिव्या ताने केल्या सरुत्कारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त थंय मोगाच्या बाबानो भयणीनो, आज पवित्र सभा भगवंत रॉबर्ट बेलार्मिन धर्माध्यक्ष आणि धर्मशास्त्री हाचे स्मरण करता. प्रोटेस्टंट पंगडा तावन पवित्र सभेच्या कातोलीक पवित्र सभेच्या शिकवणे विरोध सभा संगती वाद विवाद रुपार उपटतना कातोलीक भावार्थ उखलून दवरूंक तो वर्त्या रितीन वावुरलो. सुमार 12 वर्सां ताणें दिल्ली ती शिकवणूक द कॉन्ट्रवर्सीस म्हणल्या त्या टायटला नांवा खाल पायस जाल्ली आसा आनी ही ताची शिकवणूक 60% चड भासांनी विविध भासांनी भाशांतर जाल्या. आज ह्या संताक आमी मान करता आसतना ताची मजत आमी मागया. भावार्था विरोध आमकां सबार तरांचे वारें वादळ उरता. दैवीक सतां कितें उगडापे जाल्लें आसात पवित्र पुस्तकाच्या उतरां मुखांतर ती वळखून घेवन सबारपटी आमकां अडखळ येतात. ह्या संदर्भार भावार्थांत आमी घट तीर रावच्याक आज ह्या भगवंत संताची मजत आमी मागया. सांगाताचे पवित्र बलिदाना वेळार आमची तेसावा आमच्या काळजाचे अत्रे कितें आसात ते आल्तरी समोर आमी दवरया. भोवमोगळा बापा क्रिस्ती भावार्थांत जियोंक तुवें आमकां वर्तें देणें दिलाय आनी हो भावार्थ सदांच उखलून दवरूंक तूं आमकां निरंतरी तुजी कृपा दिताय. सोम्या खाकूत कर. सुम्या काकुतकर. सोम्या जेजू आमा पातक्यां पासत कुर्सात तूं मेलोय तुजें रगत तुवें वारयलें आनी त्या रगता मुखार तुवें आमकां सोडवण दिली, सुडका दिली, जिवीत दिलें. ही सोडवणेची बरी खबर आमच्या उतरांनी कर्णांनी निरंतरी आमी पासारूंक तुजो आधार आमकां दी. सोम्या खाकूत कर. देवा पवित्र आत्म्या, सताच्या आत्म्या, उजवाडाच्या आत्म्या, काळोखाच्या सक्तीचेर आमी जैत व्हरून निरंतरी तुजो उजवाड आमच्या जिवितांत पासारूंक आमकां तुजो आधार दी. सोम्या काकूत कर. सुम्या काकुतकर. सर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुज्या पवित्र सभेचो भावार्थ राखूंक भगवंत रॉबर्टाक व्हड जानवायेन आनी सुगुणांनी भरलेलो गवळी तुवें केलोय. ताच्या विनवणेन आमच्या काळार तो भावार्थ अखंड सांबाळून आमच्या जन एकल्याच्या अभ्यासांत आनी धंद्यांत क्रिस्ती शिकवणे प्रमाणे समाज बदलूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांत पावलून तिमोथीक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भोव मोगाच्या पुता, तर ह्यो सर संगती तांकां शिकय आनी तांकां पाळोवंक लाय. जर कोणी वेगळीच शिकवण शिकयता
आनी आमच्या समियांत जेजू क्रिस्ताची अखंड उतरां आनी देवभक्त उर्जीत करता ती शिकवण मानून घेना तर तो गर्वान फुगला आनी आपणाकच ताणें नेणारी करून घेतला. तर्काक तर्क आनी उतराक उतर पाटी दिवचे भ्रांतेन तो भरला. हाचे वरवीं मोसोर मनास्ताप निंदा हल्क दुबाव आनी काबार जायन येतलेली न्याय झगडीं उपजतात. हें सगळें आपलें गिन्यान थाऱ्यार नातलेल्या आनी स्वताची वळख अळवून गेल्ल्या मनशां मदें घडटा. धर्म पाळच्यांत वर्ती ग्रेस्तकाय आसा होय, पूण तृप्ती जोडलेल्यांक मात्र ही ग्रेस्तकाय लाभता. आमी संवसार येता आसतना कांयच घेवन येवंक नाव आनी संवसार सोडून वेता आसतनाय कांयच व्हरूंक शकचे नाव. तर खावंक जेवंक न्हेसोंक पांघरूंक आसा जाल्यार आमी दादोशीच सई. पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशां आनी लुकसाण हाडटल्या वोंदवण्यांक सांपडटात. कित्याक दुडवाचो मोगस सोर वायटाचें मूळ. ही आशा धरलेली थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयस सरून गेल्यात आनी आपलीं काळजां सोबार कश्टां दुखांनी तांणी सिंधून घेतल्यांत. पूण तूं देवाच्या मनशा ह्या सर संगतींक पाठ करन नितीचो भक्तीचो विस्वासीपणाचो माया मोगाचो सोंसणीकायेचो आनी भोळेपणाचो पाटलाव कर. भावार्थाचें झूज उत्तम तरान झूज आनी सासणीक जिविताची इनाम जोडून घे. ह्याच खातीर तुका आपोण मेळिल्लें आनी सबार साक्षां हुजीर तुवें भावार्थाची उसारणी केल्ली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. श्लोक आपूण दुर्बळी म्हण जाणां आसात तीं भागी. आपूण दुर्बळी म्हण जाणां आसात तीं भागी. वायटा विघ्नाच्या वेळार दुस्मानांनी कापाडपणान म्हाका वेडो घाल्ल्या वेळार हांवें भियेजय, कित्याक ते आपलो विस्वास दुडवाचेर दवरतात. आपूण व्हडले आस्तिवन म्हण हांकारान भरल्यात. आपूण दुर्बळी म्हण जाणां आसात तीं भागी. दुडवान आपली सोडवण करूंक खंयच्याय मनशाक साध्य ना. आपल्या जिवाचें मोल देवाक फारीक करूंक कोणाच्याय जायना. मरण सुकोवनूक कितलो दुडू दिल्यारय बेश्टें. फोंडाक वेतलो तो वेतलोच. आपूण दुर्बळी म्हण जाणां आसात तीं भागी. पेल्याची ग्रेस्तकाय वाडत गेली म्हूण कळवळ नाका. ताच्या घराची कीर्त वाडली म्हणून सडपड नाका. तो मेलो तेन्ना तो कांयच घेवन वचना. ताणें जोडलेली कीर्त ताचे सवें फोंडांत देंवची ना. आपूण दुर्बळे म्हूण जाणां आसात तीं सुभागी. आपली जिणी आपणें सार्थक केली आनी आपणें बरें केलें म्हूण लोक म्हाका फुगारतलो अशें तो चिंतलो. तरी पुर्वजांच्या जम्यान तो मेळटलो आनी तांचे बराबर काळोखांत जीवन सरतलो. आपूण दुर्बळी म्हणून जाणां आसात तीं भागी. उद्गार उबे रावात. हालेलुया गावया सोम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसारया. हालेलुया गावया सोम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसारया. बापा सर्गा संवसाराच्या धनिया हांव तुका अर्गां दितां. कित्याक सर्गा राज्याचे घुट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. हालेलुया गावया सोम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसारया. हालेलुया गावया सोम्याक सिया. ताच्या पवित्र नावाक होगळी कुसारया. सर्वेस्पो तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवें आसूं. सांत लुका प्रमाणे जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. उपरांत जेजू प्रसंग करीत आनी देवाच्या राज्याची बरी खबर परगट करीत शहरांनी हल्ल्यांनी पळोवन घेवन गेलो. 12 जण शिष्य ताचे सांगात आसले. देमसराच्या उपरांतावन सोडयलेल्यो आनी पिडे शिड्यांतल्यो गूण चल्यो तड्यो स्त्रियोय ताचे सांगात आसल्यो. दमसरातावन सुटका सुटलेली मगदलाची मोरी, कुजा नांवाच्या हेरोदेच्या कारभाऱ्याची बायल जुवान, सुजाना,
आनी हेर साबार जाणां ही आपल्या दुडव्या बसकान जेजूच्या आनी ताच्या शिसांच्यो गरजो सुदारतलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. मातयेन तावन आयिल्ल्या मनशा मातयेक तूं पाटी वेतलोय. खालीस हातान आयिल्लो तूं खालीस पाटी वेतलोय. एका गितांतली उतरां खंडीत जावन तुमी आयकलां जावंक पुरो मोगाच्या भावानो भयणीनो. आमच्या जिविताचें एक वर्तें सत ह्या गितांत आमकां पळोवंक मेळटा. आनी आयच्या पयल्या वाचपांत सान पावल तिमोथेक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत हें वर्तें सत आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. तो म्हणटा दुडवाचो मोग सर वायटाचें मूळ जावन आसा म्हणून. फ्रँक नॉरिस म्हणल्यार एका बरयणारान द पिट म्हणल्या नांवाची एक कादंबरी नॉवेल बरयल्लें आसा. आनी त्या कादंबरींत तो एका व्यक्तीचो उल्लेख करता. हो व्यक्ती गोवा दास्तान करचें जाल्यार एक गुंडाळ्याचें गोडावन, एक बांय बरी आशिल्लें गोडावन म्हणटा हांव, तशें जाल्यार एका गोडावनांत तो सांपडटा. आनी अशें जाता की दुसरे कामेली कळीत नासतना एक व्यक्ती थंयसर सांपडला म्हणून गोव आनी थंयसर कितले ठन्न असो गोव आनी थंयसर तांतूं दास्तान करता आसतना हो व्यक्ती त्या बांय बरी आशिल्ल्या गोडावनांत जिवोसू ताका पुरला बरी जाता, थंयसर तो मरण पावता. आनी उपरांत तो एक संगत सांगता गोव मनशाक जीव दिवच्या खातीर वापरतलो वस्त जावन आसा, खाण तें जावन आसा. खाणा मुखांतर मनशाक जीव दिवच्या वापरची वस्तू ह्या व्यक्तीक मरण हाडूंक कारण जालें. आनी मनशा जिविताचेर तो नदर घालून सांगता की केदाळा मनीस धन दौलताक वंदोन अटॅच जावन जियेता ताची परिस्थिती अशीच जावंक पावता. आनी सत आज सान पावल आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. देवान आमकां धन दौलत दिला, ग्रेस काय दिल्या, सबार देणी दिल्यांत. हे सकड आमचें जिवीत बरें करच्या खातीर. जर तें आमच्या नासाक कारण जाता तर आमी चिंतून पळोवंक जाय ताचो सारको उपयोग आमी करून आसावंक या ना म्हणून. धन दौलत ग्रेस काय सकड जाय आमच्या जिवितांत, पूण ताचो सारको उपयोग करून आमी जियेत आसतना थंयसर खरी वाडावड आसा, खरो संतोश आसा आनी चड बरेपण ह्या संवसारांत आमी हाडूंक शकता. ह्या खातीर देवान दिल्ली ती देणी आमकां आमी पुंजोवन दवरचे खातीर न्ही, ताका आमी ताचे गुलाम जावन आमी जिवचे खातीर न्ही, बगार त्या देणा मुखांतर देणी दिल्ल्या त्या रचणाराक आमी महिमा दिवचे खातीर. आनी ह्या खातीर तो वांटून घेवचो मनोभाव भोव गरजेचो. आयच्या वांजेलांत आमी पळयलें जेजूच्या त्या पयनार, ताच्या मिसांव पयनार सबार जाणांचो सहकार ताका मेळ्ळो. प्रत्येक जावन ते स्त्रियो तांकां तांचें कितें आसलें तें जेजू समोर तांणी दवरलें आनी जेजूच्या मिसावांत वर्त्या रितीन ते आदार जावंक पावले. मोगाच्या बाबरीनो आज सुम्याता आनी कृपा आमी मागया. कितें देवान आमकां दिल्लें आसा तें आमचें न्ही, देवान आमकां तें दिल्लें म्हणून वळखून घेवया आनी एकामेकाच्या बरेपणा खातीर ते दिसपरते घडसोवंक निस्वार्थी मनोभावान ते एकामेकाच्या बरेपणा खातीर घडसोवचे खातीर आज ह्या पवित्र बलिदानान सुम्याचो आदार आमी प्रत्येक तरान मागया. मोग आमच्या काळजाचो वावर आमच्या हाताचो हाडून आयल्या बापा तुजे समोर स्वीकार कर काणिको मोगान तुका दिवच्यो फळाधिकार बापा वावर आमचो. तुवेंच दिल्ली सर्देनी आमची सगळी ही जिणी
बापा मोगन स्वीकार कर उंड्या वायना सवे घे आमचे हे जिणे बदल सगळे जिवीत आमचे म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सोवे आमच्या सर्व तेसाव आनी गरजा सोवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सोवे सर पदवी दादो बापाक मानतात असलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आनी आख्या पृथ्वीच्या दाबाक सुस्फोर म्हणून घे. सर्गींच्या बापा तुजी महिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान बगेवन रॉबर्टाची मत उजवाड आयली त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी संभ्रमता त्या घुटाची चड आनी चड आमकां वळख दी. ताच्या आदारान तातूंत फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपड जिणयेन ताचो फोळ काडून हेरांक भावार्थाचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक देन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर परवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो बगेवन रॉबर्ट तुज्या भक्ताच्या मनाक ही परब संभ्रमूंक तुज्या पवित्र सभेक तूं फावो करताय ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धैर्य दिता ताची शिकोवन आमचें गिन्यान उजवाडायता ताच्या मागण्याच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवी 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान ओ सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय ओ सर्गी तुका जय जय. बापा करूस तूं पवित्र आमचे तें सगळ्या मनशां ती तूं बोंबोगाळ देखून तुका आमी अर्गां दिता भोव करून तुज्या पुताक जेजूक आमकां दिलाय देखून तुका दिन वाचता तुज्या सांगाता सर्गार ससनाक आमी जिवी आसतला म्हणून आमकां ताणें बरी खबर दिली तें पावोवंक ताणें वाट दाखयली वाट ती मोगाच्या जिविताची. बापा आमी हांगासर हाडलेल्या देण्याचेर ह्या उंड्या आनी दाखा वायनाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी ती तूं पवित्र कर ती बदलून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां तूं दी. आमचे पासोत मरोंक वेचादले रती जेजून आपल्या शेसा सांगाती निमाणे पावटी जेवण केलें जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वाचलो ताणें उंडो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासोत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें दाखा वायनान भरलेली काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खराराचें हें रगत पातकांचे बॉक्साने मेळच्याक तुमचे पासोत आनी सुमेस्त मनशा पासोत तें वारोवतलें हें म्हज्या उडासा करात. भावार्थाचो घुट परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतो
बापा तुझे मुखार बेंगसर आसाव आनी जेजून आमच्या सोडवणे पसोत केला ते सगळे आतां मनांत हाडटाव. ताणें बलिदान पवित्र सभेच्या हातांत घाला तातूंत तुज्या मरणासो आनी पुनर्जिवनपणासो मोगान आमी उडास करताव. सर्गींचे बापा तुज्या मोगाच्या पुता बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे म्हूण आमी मागताव. ताणें कुशे मनान आमचे पसोत मरण सोंसलें पूण तुवें ताका मरणांतलो जिवंत केलोय. बापा जेजू आज तुजे बराबर तुज्या महिमेंत आसा. आमच्या संगता तो हांगासर हजर आसा आनी एक दीस परजडान तो परत येतलो तेन्ना तुज्या राज्यांत आनी कश्ट आसचे ना, ते रडणे आसचे ना, खंती आसचे ना. बोमगाळ बापा ह्या वेदेवेली जेजूची कूड आनी रगत घेवंक आनी अशें पवित्र आत्म्याच्या संतोशान भरूंक तुवें आमकां आपयलाय. ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्या काळजांनी तुजो मोग वाडय आनी तुका बरें दिसता तें करूंक आमकां तूं घटाय दी. सरस्पर आमच्या बापा फ्रांसीस आमच्या भगियन बापाची, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाची, हेरा समेस्त गवळ्यांची मनियरांची दया कर. मनशा मदें शांती वाडोवंक आनी हेरांक खुशाल बरीत करूंक जेजू वरी वावुरता तांकां तुजो आधार दी. अंकुआर मरे देवाचे माये भगियन जुजे दिसो निश्कलन पोती, भगियन धर्मदूत, भगियन आन जॉन्सन, जोसेफ नाडा मिर्सेसुडेचे सर मार्तीर आनी समेस्त भक्तां बराबर जेजू सांगाता तुज्या गोपांत ससनाक जियोंक आमकां सगळ्यांक वर म्हणून आमी मागताव. त्यास जेजू ओरवी, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पोवनासर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्ल्या त्या मागण्या मुखांतर सर आमची मागणी आमची तेसावा सर्गींच्या बापाक आमी भेटोवन दिवया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षताव तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवारे. सर्वेस्परा सर वायटांतली, सर विघ्नांतली, तराच्या अनवरांतली आनी खंत बेजारांतली आमकां तूं निवारे. धैर्य करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आनी बरी भलायकी आमकां तूं दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवोशा नत्रेक तेलांक आमकां तुज्या उदाहारका कुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कितें आरज वडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें म्हळें आनी हांगासर जमलेल्या आमकांय तुका सांगताय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच थीर रावोंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घाले. तुजे कुशे प्रमाणे आमी समेस्तांक शांती समाधान देन एकवटान सांबाळ जोजयताय आनी राजभर चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. माय मग सगुर्त जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्ताची शांती तुमकां. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. शिळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत मिसळ करता आमचे ते जाती आनी कास्ता दिना जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मदीक भलायकी आनी वकास जावं. पळय आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन खुसार मरोवन पुनः जिवन जावन आमकां जिवीत दिल्लो तो. देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शेळयेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी. सम्या त्यो आमचे भितर येवचें म्हाका फोवना पूण दिवतानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन.
कुमगारचें गीत आमचे देवी गायना बुकांत हांव गीत नंबर E4 549 पेज नंबर 49. काळजांत रावो कायल्या मोगाळ जेजू म्हज्या तुका हांव वंदिता तुजी स्तुती गायता. तुजे संगी रावता तुजे संगी चलता तुजे सोबे मेटा काढता तुजी उतरां पाळता तुजे तेंची येता जेजू तुजो हांव मोग करता. आमच्या काळजांत बिडार करूंक आयिल्ल्या सोम्याक मोगान आमी स्वागत करया. मोगाळा जेजू मोगळा जेजू तूं बो पवित्र सक्रामेंतांत बोपय सक्रामेंतान खरो सोजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरो सोदर आसाय म्हणून पातिता हांव सर वस्तू प्रास सरस्तून प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक अशें जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक आसा दितरी तुका पवित्र सक्रामेंतान घेवंक आसा दितरी आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. आत्मीयेन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हणून पातयो न्हू म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तुका हांव वेंगून धरता तुका हांव वेंगून धरता आनी तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. तुजें तें संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजें थाव न्हू जेजू तुजें ताव केदेंक हांवें वेगळ्या आसार जावंक केदीं हांवें मेगलो सर जावंक तूं म्हाका सोडी नाका. तूं म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमेन. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा सर्गींच्या जेवणांत वांटो घेवन नव्या जिवान आनी घटायेन आमी भरल्या. भगिवंत रबाटाची शिकोवन पाळून आमकां तुवें दिल्या त्या देण्या पासत निरंतरी तुका दिनवासूंक आमकां फावो कर आनी आमच्या भोंवतणी आसलेल्या नेणाऱ्यांक भाबार्थसो उजवाड मेळासो करूंक तूं आमकां कृपा दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सरपोत वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. श्रीमान गीत नंबर G2 560 आणि 8. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचे संगी आसतना उपगन म्हाका भोगन. एक सुरो हांव न्हय सोमी आसा मुजे थंय ताचे संगी आसतना उपगन म्हाका भोगन. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. जिनियेच्या सर्दिसांनी सोम्याच्या त्या मेटांनी समकतलो हांव गायनांनी. मोगाळ पुता सोवे हांव मोरी आशिर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे कृपेन निरो आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.